like, subscribe, and get notified. The Congress has openly attacked the Assistant Electoral Registration Officer Vasco for creating severe difficulties for people. Congress said the AERO is not accepting any of the 15 documents prescribed by the Election Commission of India. People are being systematically targeted, harassed, and their names are being deleted, and they are being forced to go to court, Congress alleged. आमचो BLA1 म्हाका दिसता ऑलमोस्ट एवरी डे विजीट करता, पूण हांवूय काल येयल्लो जेन्ना लोकांचे क्वेरीज आनी जे क्वेश्चन्स आसलेले ताका पळोवन दिसलें की हो त्रास लोकांक त्रास आनी काडपाचो म्हटल्यार वोटर लिस्टांचे काडून उडोवपाचो जो प्रयत्न चालू आसा. हे बसले हांगासर AERO भितर बसला आनी जो आपली हुकुमशाही दाखोवंक सोदता आनी आजून तो आमी लायव्ह धरलो ताका जो AERO भितर बसला, जो वोटर घेवन आपले डॉक्युमेंट्स घेवन येयल्लो मनीस की पासपोर्ट दोन रिजेक्ट करता. हेजे पयलीं खुबशे रिजेक्ट केल्लेले आसा. अरे जे 15 डॉक्युमेंट्स इलेक्शन कमिशनरान आमकां आयडेंटिफाय करून दिल्या तेणी भितर एक खंयचो डॉक्युमेंट आसल्यार वॅलीड. म्हाका दिसता हो AERO खंय तरी रॉंग केलें, हेजेर एक्शन जावपाक जाय. जे आतां फाल्यां लास्ट डे, बाकीचे आतां कितल्यो मिस्टेकी केले आसतल्यो हेणी, तेजेर कोण इन्क्वायरी करतलो? आतां फाल्यां जायना जाल्यार काबार म्हणटा तो म्हणटा कितें परत येवपाक जाय जाल्यार आपले कडेन न्हू कोर्टांतल्यान हियरींग घेवन आपले कडेन येवपाक जाय, नाजाल्यार म्हणटा तो भायर पडटलें. ताका लागून म्हाका दिसता खंय तरी आतां हांव पार्टी प्रेजिडेंटा कडेन उलयलां कितें आनी वाडोवन दिवपाक जाय दीस. हांगासर सगळ्यान आमचें हायेस्ट पॉप्युलेशन आसा, 36,000 वोटर आसलेले वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन, आनी जो हो टायम दिला पळय तो तांकां पावना आनी हे गडबडीन आपणाक जाय तशें करतात. म्हाजेर डायरेक्ट एलिगेशन आसा, AERO आहा बसला पळय भितर आपणाक जाय ते करता. ते बापायचो फाद न्हू म्हणपाक. लोकांक त्रास जाता, लोक आमचे कडेन रडटा आनी तो म्हाका म्हणटा तूं मिडियार कितें हांव एक सोशल वर्कर, आमी पॉलिटिक्स आमी कितें उलोवंक शकता. हे न्हू कितें तूं लोकांक त्रास करतलो आमी ओगी रावतले. तुका पेमेंट दिता गव्हर्मेंट, तो पेमेंट घेवपाचो तुवें आनी फुडें कितें करीत जाल्यार हांव परत अवश्य येतलो, डेली येतलो हांगासर. आतां 2 दीस जाले ते म्हज्या फाटल्यान लागिल्ले की हांगा SIRच्या हातून लोकांक खूब त्रास करता, लोक फ्रस्ट्रेट जातात, ते पळोवपा म्हणून हांगा आयिल्लो. आनी जालें अशें की जेन्ना आमचो मुर्मुगांवचो ब्लॉक अध्यक्षूय लोकां बरोबर मुर्मुगांवचे तितले तांणी प्रॉब्लेम सॉल्व केला, पूण वास्कोचें उदाहरण लायव्ह उदाहरण जेन्ना आमी भितर गेले एक हियरींग चालू आशिल्लें आनी ही सेड कम, सो वी सेट देर एंड आय वॉज जस्ट ऑब्जर्वींग. त्या भुरग्यान ताका अनमॅप्ड लिस्टान तो आसा, त्या भुरग्यान आपलो पासपोर्ट कॉपी लायिल्ली. म्हजे उजीर त्या AEROन ताका सांगलें की बाबा हें डॉक्युमेंट चलना आनी ताका ताणें परत लिस्ट दाखयलें की आनी 13 डॉक्युमेंटांतले आनी डॉक्युमेंट हाड 2 दिसांनी यो. तेन्ना आमच्या डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियोन थंय पॉयंट रेज केलो की पासपोर्ट इज वन ऑफ द डॉक्युमेंट इन दॅट 13. पासपोर्ट जो इंडियन सिटीजन म्हणून आमकां पासपोर्ट मेळ्ळा, दॅट इज माय आयडेंटिटी दॅट आय एम अ सिटीजन ऑफ दीस कंट्री. आनी हो AERO सांगता की ना आनी डॉक्युमेंट हाड. सो देन आय स्पोक टू द CEO, आय कॉल्ड मिस्टर संजय गोयल एंड आय टोल्ड हिम की हें अशें चलना म्हणून हॅरेसमेंट न्हू. अरे जेन्ना 13 डॉक्युमेंट इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान दिला, हाच्या बापायन दिवंक ना कोणाच्या. हे जे AERO आनी ERO जे गोंयान आहा हेणी आपले स्वताचे कायदे करचे न्ही. देर आर स्ट्रिक्ट गायडलायन्स फ्रॉम द ECI. पासपोर्ट इज वन ऑफ द डॉक्युमेंट इन दोज 13. सो माय humble request to all the EROs and especially the DEO, because DEO हांचे सारखे ट्रेनिंग घेवंक ना. How can a AERO say that passport is not a valid document? This shows the kind of frustration आज गोंयकार हांगा फेस करता. आमी येतकीर तो मागीर गडबडून ताका सांगता बरें जालें चल तूं चल. अरे कितें, वॉट इज हॅपनिंग? काय तुमी सिस्टमॅटीक प्लॅन केला गोंयकारांक डिलीट करपाचो? नाल्यार म्हाका दिसता इलेक्शन कमिशनान हाचेर उत्तर दिवपाक जाय.